Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. Hindu पंचांगा प्रमाण 19 मार्चाक पुराय गोंयांत संवसार पाडवो मनयतले. पूण अंदू संवसार पाडव्याक गोंयांत उटंगराचो पावस झडपाची शक्यताय आसा. कर्नाटक आनी तमिळनाडू मजगतीं तयार जाल्ले टर्फ तशेंच हेर वातावरणीय बदलाक लागून गोंयांत 18 आनी 19 मार्चाक पावस झडटलो म्हणून हवामान खात्यान अदमास उक्तायला. दोनूय दीस जोगला आनी गडगड मारीत पावस पडपाची शक्यताय आसा. दोनूय दीस येल्लो अलर्ट जारी. उपरांत मात वातावरण सुकें उरपाची शक्यताय. मंगळारा पणजे चडांत चड 33 जाल्यार उण्यांत उणें 24 अंश सेल्सियस तापमानाची नोंद. मुरगांवां चडांत चड 32.8 आनी उण्यांत उणें 23 अंश सेल्सियस तापमान. फुडले 6 दीस चडांत चड तापमान 33 ते 34 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 24 ते 25 अंश सेल्सियस उरपाची शक्यताय. मार्च, एप्रील आनी मे ह्या 3 म्हयन्यांच्या काळांत गोंयांत चडांत चड आनी उण्यांत उणें तापमान सरासरी परस चड उरपाची शक्यताय. Bureau report, Prudent.